अशें हें दृश्य तुमकां हांगा काणकोण गांवणोरी गांवांत पळोवपाक मेळटलें. खुबच सुंदर हॅलो गायज, तर आयज आमी पळोवया गांवडोंगरी विलेज. गांवडोंगरी विलेज ही काणकोणा तालुक्यांत आसा, साउथ गोवा, 37 किलोमिटर्स फ्रॉम मारगांव. गांवडोंगरी गांवडोंगरी विलेजीन खूब वॉटरफॉल आसा आनी सुंदर अशे निसर्ग आसा. काणकोण वयतासतना आमकां वाटेर गणपतीचें देवूळ मेळटा. गांवडोंगरी वचपाक आमकां हायवे सोडून ओल्ड रस्त्यान वचचें पडटा. तो अभी हम गांवडोंगरी जा रहे हैं वॉटरफॉल के लिए. यहाँ पे दो वॉटरफॉल है, बामणबुडो वॉटरफॉल और क्रिश्चियन वॉटरफॉल. अच्छा नज़ारा है. आपने ऐसा नज़ारा कभी देखा ही नहीं होगा. बहुत ही अच्छा नज़ारा दिख रहा है इधर से. Thank you.
थर तुम्ही पोह शकता मजे फटल्यान वो सुंदर असो धबधबो हंगा बामणबुडो धबधबो म्हणटा। हंगा खूब खूब लोकांची गर्दी आसता शेनवार आयताराची। तर तुम्ही पोह शकता वो सुंदर असो धबधबो वो वॉटरफॉल कशें उदक पडटा तें। आनी हांगा सकयल पळोवपाक गेल्यार खूब लोक आसात, खूब लोक आयल्लो आसा न्हांवपाक, सुंदर दिसता। हे सुंदर अशें हो गांव, ह्या गांवाचें नांव आसा गांवडोंगरी। आनी हांगा हें सुंदर अशें निसर्ग तुमी पळोवंक शकता, पळयात खुबूच सुंदर हें दृश्य आसा। हो सगळो फाटल्यान आमच्या डोंगर आनी डोंगराच्या ह्या सकयल सगळीं हीं शेतां, खुबूच सुंदर दिसता अशें निसर्ग पळोवपाक। ह्या गांवान अशें सुंदर अशें वॉटरफॉल आसा, तुमी आत्तां पळयलां आसतलें। खुबूच सुंदर आनी थंड दिसता हांगा गांवान। हो गांव काणकोण तालुक्यान आसा, गांवडोंगरी काणकोण। पावसाच्या दिसांनी हांगा खुबूच सगळे कडेन ग्रीनरी ग्रीनरी सामकी खुबूच बरें दिसता हांगा पळोवपाक। तुमी हांगा पळोवंक शकता हें सुंदर अशें आमच्या गोंयचें शेत, खुबूच सुंदर दिसता अशें हें दृश्य तुमकां हांगा काणकोण गांवडोंगरी गांवान पळोवपाक मेळटलें। खुबूच सुंदर अशें वातावरण हांगा, चार सायडींतल्यान डोंगर आनी हें सुंदर अशें वातावरण।
के साथ ट्रक ऊपर गया है, हाई स्पीड में रहेगा ये ट्रक इसलिए इतना ऊपर गया है आउट ऑफ कंट्रोल होके। वो पूरा झाड़ को टक्कर हुआ है उसका, बोनेट का।